आरपोरा एका नायट क्लबान उजो पेटून 25 लोकांक मरण आयलें. सगळ्यात पयलीं हांव तांच्या फॅमिलीक म्हजे कॉन्डोलन्सीस ऑफर करता. ही एक दुखद घटना गोंयांत घडली आनी ह्या इन्सिडंटाचेर ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया तशेंच गोंयचे मुख्यमंत्री आनी ओपोजिशनाचे आमदार हांच्यांनी आपलें रिएक्शन दिलें. तशेंच ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान तांच्या फॅमिलीक एक्स ग्रेशिया कॉम्पेन्सेशन अनावन्स केलां आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान ह्या केसाक रिलेटेड थोडे गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स आसा तांकां अरेस्टूय बी केला. आतां पेपर जर आमी पळयले आनी सोशल मिडिया जर पळयली जाल्यार हाजेर कितलेशीं लोकांची रिएक्शनां आयल्या. पूण आज हांव तुमचें अटेन्शन एक वेगळ्या गोश्टीचेर व्हरपाक सोदतां आनी तें म्हणटा तें गोंयकारांक याद दवरपाची गरज आसा. नॉर्मली कितें जाता, आमी असो कितें इन्सिडंट जालो की आमी आमची रिएक्शनां दिता आनी मागीर विसरून वतात. ताजो कॉज कितें, ताजेर करेक्टीव एक्शन कितें घेतलां, ताजे इन्क्वायरीचो स्टेटस कितें आसा हें आमकां खबर नासता. कित्याक की लोकांची मेमरी इज व्हेरी शॉर्ट. थोड्यो गोश्टी हांव तुमकां याद करून दिवपाक सोदतां. एक म्हणटा ती थोडे वर्सां पयलीं नॉर्थ गोवाच्या बिचाचेर सिद्धी नायक म्हणटा ताची एक मिस्टिरियस डेथ जाल्ली. आतां ताजी डेथ कशी जाली इज स्टील अ मिस्ट्री. हें कोणाक खबर ना. तशेंच थोडे वर्सां पयलीं पिलेर्न इंडस्ट्रियल इस्टेटीन एका फॅक्टरीक उजो पेटलो आनी तो उजो इतल्या मोठ्या प्रमाणांत पेटलो की ताका पालोवपाक 2 दिसां वयर गेले. पूण तो उजो कसो पेटिल्लो, ताचो कॉज कितें, ताजेर करेक्टीव एक्शन कितें घेतला, ताचो स्टेटस कितें आसा सध्या इन्क्वायरीचो हें कोणाक खबर ना. तशेंच मडगांव मार्केटान कितलेशेच उजो पेटला आनी आमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान आयकुपाक येता की थंय फायर सिस्टम घालतले, थंय टाकी बांदतले. पूण ताजेरूय वचून वी आर क्लूलेस ऑन द स्टेटस. तशेंच इस्रोचो एक रिपोर्ट आसा, तातूंत तांच्यांनी क्लियरली सांगलां की नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट एंड साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट इज लँडस्लायड प्रोन म्हणून. आनी तांचो आनी एक रिपोर्ट आसा जातूंत तांच्यांनी सांगलां की देर इज अ कोस्टल बेल्ट इरोजन म्हणून इन गोवा. पूण हाजेर कोणाक कांयच खबर ना आनी कोण काय उलयना. तशेंच फाटल्या वर्सा शिरगांव जात्रेक स्टॅम्पेड जालो आनी कितलेशे लोकांक मरणूय आयले आनी थोडे लोक इंजर्डूय जाले. आतां हाचो कॉज कितें, हें कित्या खातीर जालें आनी हाजेर करेक्टीव एक्शन कितें घेतल्या हेंय कोणाक खबर ना. तशेंच जुवारी नगर थोडे वर्सां पयलीं पायपलायन फुटली आनी पायपांतल्यान लिकेज जाली आनी ती ऑयल आसा ती सगळे वेल्सांनी वचून कंटेमिनेट जाली. आतां ताजो कॉज कळपाक गव्हर्मेंटाक कितलोसो तेंप गेलो, पूण ताजेर करेक्टीव एक्शन कितें घेतल्या हें कोणाक खबर ना. तशेंच स्क्रॅप यार्ड सध्या गोंयांत वाडत आसा आनी स्क्रॅप यार्डान उजो पेटत आसा. हालींच पयर एक स्क्रॅप यार्डान उजो पेटलो मार्मुगांवान. पूण ताजो कॉज कितें आनी ताजेर करेक्टीव एक्शन कितें घेतल्या हें कोणाक खबर ना. मागीर थोडे तेंप पयलीं एक फेरीबोट बुडली. ती फेरीबोट काडपाक तांकां 1 आठवड्या वयर लागलें. पूण ताजो कॉज कितें आनी ताजेर करेक्टीव मेजर कितें घेतल्या हें कोणाक खबर ना. आनी मागीर हो कालचो इन्सिडंट. गोंयांत सध्या भंय दिसता, एक भयाचो वातावरण क्रिएट जाल्या. अशें दिसता की सेफ्टी इज बिकम अ लक्झरी. गोंयांत इरेग्युलरिटीज आनी इलिगॅलिटीज आशिल्ल्योच, बट देर इज अ कंप्लीट कॉलेप्स ऑफ सेफ्टी एंड डिझास्टर मॅनेजमेंट इन गोवा. आनी हें सगळें पळयल्यार अशें दिसता की वी आर सिटींग ऑन अ टायम बॉम्ब जो केन्नाय एक्सप्लोड जावपाक शकता. हांव ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता आनी तांचे कडेन मागता की तांच्यांनी गोंयांत एक सेंटरांतल्यान एक हाय लेवल कमिटी बसोवची अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ सुप्रीम कोर्ट जज ऑर रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज. आनी तांच्यांनी एक कॉम्प्रिहेन्सीव ऑडिट करचो गोंयच्या सेफ्टी अँड डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो. आनी तो जावपाकूच जाय. आमकां हातूंत कळटलें की वेर वी स्टँड आनी खंय करेक्टीव एक्शन्स घेवपाच्यो गरज आसा त्यो आनी खंय आमी सुदारणा हाडपाक शकता ती.
कित्याक की सद्याच्या आमच्यो जर आमचे फायर ब्रिगेडी जर पळयल्यो जाल्यार त्यो 1990 आसा. तशेंच आमचे एम्ब्युलन्स सिस्टम गोंयांत सारकी ना. आनी अशा कितल्योश्यो गोश्टी आसा ज्यो सारक्यो ना. हो जर आमी कॉम्प्रिहेन्सीव ऑडिट केलो जाल्यार तातूंत आमी सुदारणा हाडपाक शकता. हांव ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक एक लेटरूय करतलो रिगार्डिंग दीस रिक्वेस्ट. आनी हांव तांचे कडेन परत एकदां मागता की तांच्यांनी एक हाय लेवल कमिटी बसोवची आनी ह्या सेफ्टी अँड डिझास्टर मॅनेजमेंटाचेर एक कॉम्प्रिहेन्सीव ऑडिट बेगीनच्या बेगीन करचो. कित्याक ह्यो मॅजिस्ट्रेट इन्क्वायरी जावन कांयच जावच्यो ना. कित्याक ह्या सरकाराच्या डिपार्टमेंटाचेर तांच्याच डिपार्टमेंटाचेर जी इन्क्वायरी जातली ती फेर जातली काय कितें हो एक मोठो प्रश्न पडटा. आनी हांव आमच्या सगळ्या गोंयकारांक हेंय सांगपाक सोदता परत एकदां की आमकां सगळ्यांक याद दवरपाची गरज आसा. The voice for Goy.